भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. John chapter 16 verse 20 जुवाप्रमाणे शुभवार्तांत 16 वळी 20 आमकां देवाचें उतर म्हणटा की सतत हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान रडतल्यात पूण संवसार तवळ कुशाल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतले. आयच्या सकाळीच्या वेळार देवाक अर्घ दिता आसतना आज देवाचें उतर सकाळीच्या वेळार म्हणटा की देवाचें उतर आज आमकां जाणेकल्यांक तुमचें दूख संतोषान बदलतले. तुमचें दूख संतोषान बदलतले. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दीस आमी सुस्कान रडटा जावं फुरो. हर एक दिसा आमी कंटिन्युअस जावं फुरो. आज शुक्राराच्या दिसा देवाचें उतर म्हणटा की तुमचें दूख आज संतोषान बदलतले. तुमचें मुखामोळ आज सॅड आसा जावं फुरो आज दुखेस्त आसा जावं फुरो फुलुल्ले जातले. केदळा जेजूचेर आमची नदर लायल्या वेळार साम 34:5 ताचेर नदर लावया ताचेर थंय एक सावन रावया ताच्या उतराचेर पातयणी दवरया ताच्या उतराचेर भरोसो दवरया ताचे उतार उसारया आनी त्या उतरांतच आज आमकां सकत आनी बोळ आनी पदवी मेळटली. मात्र न्हय आमची सगळीं दुखां तो जेजू आज कुशालकायेन बदलितलो. एक घडीभर आमचे हात जाताला आमी उक्ते दवरया. आमकांच आमी सोम्याच्या हातान समर्पीत कर ताका अर्घ दिवन ताच्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्त संरक्षण या सकाळीच्या वेळार या शुक्रारा आमी जण एकले मागून घेवन म्हणया सोम्या जेजू आमी तुका अर्घ दिता आमी तुका वाखणटा आमी तुका दिनवासता. सोम्या जेजू तुझ्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्ताचें संरक्षण म्हजेर म्हज्या कुटुंबाच्या सर्व सण्याचेर म्हज्या भुरग्यां बाळांचेर म्हज्या वावराचेर हांवें हाता घालच्या कामाचेर म्हज्या फुडाराचेर तुझ्या अमोलीक रक्ताचे संरक्षण हांव मागून घेता. सोम्या जेजू आयच्या दिसा वायटांत हांवन विघ्नांत हांवन ख्यास्तीत हांवन कर्कांत हांवन अनवरांत हांवन आमकां राख. सोम्या जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर. सोम्या जेजू हालेलुया हालेलुया. तुझ्या मोगाच्यान जाण एकले गायनाद्वारे सोम्याक आज आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाखणया की
देवाच्या उतरार उतार तुझे सुम्या जिवीत ऊस वाडयता, उतार तुझे सुम्या जिवीत सुफळ करता म्हणून गायनाद्वारे म्हणूया वेळा. उतार तुझे सुमिया वय सुम्याची सो जिवीत ऊस वाडयता, उतार तुझे सुम्या उतार तुझे जरिया जिवीत सुफळ करता, जिवीत सुफळ करता. दैविक तुझे उद्धार, दैविक तुझे उतार या सगळे चळाला मोगान ऐकता जेजू. मोगाळ तुझे उतार, मोगाळ तुझे उतार भक्तीन सदा पाळटा सोम्या. सदा पाळटा. दैविक तुझे उतार या सकाळीच्या वेळार दैविक तुझे अत्रे गाणं ऐकता सोम्या. मोगाळ तुझे उतार भक्तीन हांव सदांच पाळटा सोम्या. सदा पाळटा. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार रिपीट करता असताना देवाचे उतार ऐकल्याद्वारे हांगा जाल्ल्या बऱ्यापण यांची टेस्टिमनी ऐकूया आणि त्या सर्वांक आमी अर्घा दिवया. म्हजें नांव लविना लोबो बैंदूरथावन. हांव म्हाका देवान केल्ल्या उपकारा खातीर म्हजी टेस्टिमनी दिवंक हांव आशेतां. देवाच्या उतराद्वारे इसाया 41 वास 13. हांव सर्वेस्पूर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरतां. हांव तुका सांगता भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. ह्या देवाच्या उतराद्वारे म्हाका जायतें बरेंपण लाभलां. म्हज्या भुरग्याक कठीण खोंकले गूण केल्ल्या पासत देवाक हांव अर्गां दितां. आमचे घराचें काम करचे वेळार पावसांत हांव देवान राखल्याक देवाक हांव अर्गां दितां. म्हज्या पतीक गॅस्ट्रिकाचे प्रॉब्लम बरे केल्ल्याक देवाक हांव अर्गां दितां. घराच्या कामांत जायते आडखळी आयल्यार देवान आमकां रावंक एक घर उबें केल्ल्याक देवाक हांव अर्गां दितां. म्हज्या भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत दिल्ल्याक देवाक हांव अर्गां दितां. ह्या वर्सा देवान आमच्या कुटुंबाक सर मारेकार पिडेतावन राखल्याक हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच आमच्या पासत मागल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटां. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, प्रेज द लॉर्ड. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I am Priya Pereira Ahire from Kalyan. I would like to give testimony of my son who was admitted in ICU. During that period, my friend Jane Pinto has passed this link of Brother Prakash. I had sent petition to him. After 2 days, my son was discharged. All praise and glory to Jesus. Second testimony is of mine. I was not well in first week of November. I had severe bad cough. I need to give exam. I was not able to complete my studies. I read only 3 chapters from the book. And when I went to the exam, I realized that all questions were from 3 chapters. I was really shocked and surprised to see the questions. And I cleared the exam with flying colors. Dear Lord, bless Brother Prakash and his team for marvelous job they are doing and bringing us closer to you. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. जणेकली Isaiah chapter 43 verse 1 to 5. इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:43 ओळी 1 ते 5 पर्यंत सांगात म्हणून भावार्थान आमी उसारी आनी म्हणया. तर आता जाकोबा तुका रस्तलो सरेस परशे म्हणटा, इस्रायला तुका आकारलेलो सरेस परशे सांगता. भिया नाका, कित्याक हांवें तुका सोडयला, हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला. तूं म्हजो, तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारी हांव तुज्या सव्या आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारी त्यो तुका बुडोवचे ना. उदकांतल्यान तूं सरशी जाल्यारी तूं लसून वेसो नाय. उज्याची चिबो तुजे भस्म करचे ना. कित्याक हांव सर्वेस्पो तुजो देव, इस्रायलाचो पवित्र देव तुजो सडवंदार. इजिप्त हांवें तुज्या सडवणाचे मोल कशें दिलां. तुज्या बदला इथिओपिया आनी सेबा दिल्यात. तूं तुज्या दृश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदलाक मनशाक दिता आनी तुज्या जिवा बदलाक राष्ट्रांक दिता. भिया नाका, कित्याक हांव तुज्या सगळ्या आसा. तुज्या संततीक हांव उदय दिवन फाटीं हाडटलो आनी हस्ते माथ्यान हांव तुका एकठांय करतलो. परत 2 टेस्टिमनी आयकुया. तर जेजूक आज आमी अर्घा दिवया.
Praise the Lord. I'm Anisha D'Souza from Mangalore. I'm recently done with third year engineering and it's the campus placement season for us. I was getting rejected in the second round in all of the companies. So I requested Brother Prakash to pray for me and he asked me to repeat the word of God. Psalm chapter 71 verse 5. And in few days I got placed in a good company. I thank Brother Prakash and his team. I also thank Almighty God for pouring His choicest blessings upon me. Praise the Lord. Hallelujah. देव बरो दीस दिवन दी. म्हजें नांव प्रियांका. हांव सकलेशपुराची. हांव साक्स दिवंक आशेतां. हांव लास्ट डिसेंबरांत भायल्या गांवांतल्यान गांवाक आयली. ताच्या मागीर म्हाका विजात मेळोवना. हांव मस्त खंतीन आसतना म्हज्या भयणीच्या सासूमायेन ब्रदर प्रकाश मागण्याचें लिंक दिलें. हांव सदां न्हीद तें मागणें आयकून आसली. हांवें तांकां पिटिशन दिलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. सदां न्हीद हांव रिपीट करनासली. सडनली एक दीस म्हज्या न्हवऱ्याच्या फ्रेंडान मॅसेज केलें विजा आसा अप्लाय करतात गी म्हणून. आमी पुरा प्रोसिजर थ्रुआन तसोन विजा अप्लाय केली. म्हाका विजाय मेळ्ळें. ताच्या मागीर ह्या वर्सा डिसेंबराच्या 5 तारखेक हांव बऱ्या रितीन येवन भायल्या गांवाक येवन पावली. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. म्हज्या खातीर मागल्ल्या सर म्हज्या कुटुंबाच्यांक देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाकी देव बरें करूंक म्हणटा. तांच्या मिसाव काम बऱ्या रितीन चलोवन दी म्हणून त्या देवाक गेडे सदां न्हीद मागतां. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया. Psalm chapter 31 verse 24 आयचो विशय जावन आसा म्हज्या मोगाचें. कित्याक आज सकाळचे अनेक प्रॉमिस भासोवणी जावन आसा की सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेल्यान धैर्य घेया आनी थीर रावा. आनी थीर रावा. आनी थीर रावा. देवाच्या सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेल्यान धैर्य घेया आनी थीर रावा. थीर रावा. आज प्रत्येक तरान देवाचें तर म्हणटा आमकां जाण एकल्या ह्या सकाळच्या वेळा देवाचें तर म्हणटा सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेल्यान धैर्य घेया आनी थीर रावा. थीर रावा. परतून या सिराक चॅप्टर 2 वर्स 6 ताचेर विश्वास दवर. ताचेर विश्वास दवर. ताचेर विश्वास दवर आनी तो तुका पावतलो. आनी तो तुका पावतलो. ताचेर विश्वास दवर आनी तो तुका पावतलो. नीट वाटेन चल. नीट वाटेन चल आनी ताचेर भरवसो दवर. आनी ताचेर भरवसो दवर. पळय म्हज्या मोगाचें मार्क चॅप्टर 1 वर्स 40 पळय. मार्क चॅप्टर 1 वर्स 40. एक दीस एक कोडकार जेजू सरशी येवन ताच्या मुखार सर पडून अशें पराती लागलो तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. तुवें कुशी वेल्यार तुवें म्हाका नितळ करूंक जाता. वर्स 41 पळय. जेजूक ताची चुरचुरे भोगले. ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका आपण म्हणलें की हांव कुशी व्हरतां नितळ जा. हांव कुशी व्हरतां नितळ जा. पळय म्हणजे कंप्लिटली कोडेन बुडलो व्यक्ती जेजूच्या मुखार येता आनी जेजूक उलो मान म्हणटा की सोम्या तुवें कुशी वेल्यार. तुवें कुशी वेल्यार. म्हजी कुशी न्ही तुजी कुशी आसल्यार तुवें कुशी वेल्यार ह्या कोड्यांतल्यान म्हाका सुटका लाभूंक साध्य आसा. बट तुजी कुशी जावंक जाय म्हजी न्ही सोम्या. जायते आमची आज आमची मागणी जावं आसा सोम्या म्हाका तें दी तुवें म्हाका हें दी. जेन्ना आमकां मेळना आमी फुरपुरूंक सुरू करता. आमी क्षीण उच्चारता. हांगा कोडकार येवन जेजू लागीं म्हणटा कित्याक म्हळ्यार कोडकाराक कळीत आसलें की जेजून मात्र म्हाका गूण करयेत. जेजून मात्र म्हाका बरें करयेत आनी ताचे शिवाय म्हज्या कोडेक बरें करतलो कोणूच ना. ही म्हजी कोड कुसली कूड आज बरी करूं कोणाच्यानच साध्य ना. कोणाच्यानच साध्य ना. एकल्यान मात्र म्हाका बरें करयेत तो जावन आसा जेजू. तो जावन आसा जेजू. तो जावन आसा जेजू. त्या खातीर कोडकार बापूर भायर म्हणटा पळया जेजूक ताचे पळय म्हणजे म्हाका न्हू तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. हांगा म्हणटा की जेजूक ताचे सुरसुरे भोगले म्हणल्यार सगळ्यांनी सांडला. त्या वेळार एक कोडकार व्यक्तीक समाजांत मान दिनातले मात्र न्ही जमती ती खंयच्या ग्रुपान ती ताका मान नातलो. सायडीर एकलो तर आवाज आसले कित्याक कोड लागता म्हणून ताका पळयता लोक पयसतान धांवताले. म्हज्या मोगाचें न्हू जेजूक ताका पळयत आसतना हांगा देवा उतार म्हणटा ही आमकां ताचे चुरचुरे बगूंक सुरू जाले. वर्स 41 पळय. जेजूक
ताचे झुरसुरे भोगले ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका आपण म्हळें आपण म्हणले जेजूक सुरसुरे बगले मात्र न्ही जेजून आपट जेजून एक उतरान सांगतले तूं बरो आसा म्हूण येतले जेजून त्या कोडकारा त्या कोड्यान आसल्या सगळी कूड ताची कुसली त्या कुडीक हात लावन म्हणलें की हांव खुशी व्हरता हांव कुशी व्हरता म्हाका मन आसता तुका बरें करचें म्हूण त्या खातीर हांव ह्या संवसाराक आयला त्या खातीर हांव ह्या सुवातेर आयला त्या खातीर हांव तुज्या मुखार उबो आसा त्या खातीर हांवें तुका हात लायला आनी म्हणटा की म्हाका खुशी आसा आनी नितळ जा नितळ जा देवाचे तर मुखार पळया तक्षणच ताचे कोड नितळले तक्षण म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या भितर कितली पिडा आसा कितली अस्कतकाय आसा कितली उण्यापण आसा आमच्या मतीन समाधान ना जावं फ्रो आमी खंयच्या सुवातेर स्टक जावन रावले हांव खंयच्या सुवात्यान सांपण पडले हांव आज सोम्याक सांगूंक जाय सोम्या तुका खुशी आसता म्हाका गूण कर जेजू म्हज्या मतींत असली म्हज्या काळजांत असली कांतवणी इराराय बेजाराय अस्कतकाय म्हज्या मोगाचे न्हू एका आपूर बायन एका व्यक्तीन म्हज्या लागीं डिटेली आपूर बायन शेअर करून तो म्हणा लागलो की ब्रदर हांवें फाटल्या दिसांनी जायती चुकी केला म्हाका त्या वेळार कळनासलें कित्याक म्हळ्यार म्हज्या लागीं एक पोजिशन आसलें म्हाका जाय जाल्ले बरी जियेत म्हूण हांव जियोनासलो जेन्ना हांव एका सुवातेर कामाक पावलो म्हाका कळ्ळें की म्हज्या जिवितान कांयच न्ही म्हणून कित्याक म्हळ्यार थंय म्हाका डॉक्टरान एक दीस हांव सीक पडलो पिडेन पडलो त्या वेळार डॉक्टर म्हणूंक लागलो की डावट तुका कॅन्सर जावं फ्रो त्या दिसा सगळो गळोन गेलो म्हणटा की हांव सगळो कांगाल जावन गेलो कित्याक म्हज्या कुडीक हांव इम्पॉर्टन्स दिवनासलो हांवें चिंतलें ह्या प्रायरस म्हजी वर्सां जावन हांव तरणाटो ह्या प्रायचेर म्हाका जर पिडा आयल्यार हांव कितें करूंक साध्य आसा हांव मरतलो मुखार हांवें कितें करचें सगळो तो चंचल जालो कांगाल जालो म्हज्या मोगाचेर एकच पिडा पुरो आमकां हालोंक हालेलुया बरो तरणाटो बरो स्टायलिश बरो भुरगो म्हज्या मोगाचेर ताणें बापूर बायन तो शेअर केल्लो म्हणा लागलो की ब्रदर हांवें फाटल्या दिसांनी हांव देवात हांव पयस आसलो म्हाका जाय जाल्ल्या बरी जियेतलो एकच पिडेन हांव सगळो हालोवन गेलो ब्रदर आनी सडनली हांव युट्यूबार हांव कोणाचे म्हण मागणें मेळटाय पळयत आसतना म्हाका एक तुमचे मागणें मेळ्ळें आनी त्या दीस एक उतार म्हज्या काळजां रोंबले हे जावन आसा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 कित्याक दाळा तुवें म्हणटा ते उतार म्हज्या काळजाक रोंबले आनी त्या वेळार हांवें जेजू लागीं बावडतान मागूंक सुरू केलें त्याच दीस दनपरां दिमिगान हांवें आराधन पळयलें कित्याक मागणें म्हणल्यार म्हाका जायनातलें ब्रदर बायबल वाचलेत नातलो हांवें कित्याक म्हळ्यार म्हाका बायबल वाचचें मागणें करचें म्हणून म्हाका नाका आसता जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 तुमी कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो हांवें जेजूला इतलेंच म्हणलें जेजू म्हाका आवूंक जायची हांगा गांठ आयला डॉक्टर म्हणटा कॅन्सर म्हूण जेजू म्हाका आवूंक जायची हांव म्हजें जिवीत परिवर्तन करता सगळो हालोवन गेलो हांव दोळ्यांत दुकां घालून गळगळे सक्रामेंतान रडटलो सोम्या म्हाका आवूंक जाय म्हाका जियोंक जाय म्हाका मरोंक नाका जेजू म्हाका मरोंक नाका म्हाका बचाव कर जेजू हांव म्हजें जिवीत बदलिता हांव तुज्या लागीं रावता आनी मुखार जे फाटी केला त्या वटेन हांव निचारना जेजू हांव सगळो भियोन गेलो ब्रदर आनी मात्र न्ही हांव कंटिन्यू मागणें करूंक सुरू केलें आनी मात्र न्ही तुमकां हांवें फोन केलो तुमचो फोन लागूंक ना बट टिमांनी म्हाका देवाचे उतार दिले आनी सगळें वाचूंक सुरू केलें आनी त्या दिसा तुमचें शिकोण आसलें कुमसारा विशयांत हांवें आपूर बायन कुमसार जालो जें कितें हांवें येदो सुटायन कुमसार जावन कितल्या वर्सां जावन सगळें सुटायन हांव कुमसार जालो मात्र न्ही भावार्थान हांव मागूंक सुरू केलें म्हाका 10 या 12 दिसांनी कितें तो म्हणालो रिपोर्ट आयलो त्या रिपोर्टान डॉक्टर म्हणालो की कांयच प्रॉब्लम ना कांयच न्ही तो सगळो रिपोर्ट ऑलरायट आसा तुका कांयच पिडा ना म्हणून लागलो हांव म्हज्या काळजांत हांव देवाक अर्घ दिता ब्रदर आज हांव जियेता सिर्फ म्हज्या सुम्या सांगता हांव देवाक अर्घ दिता म्हज्या जेजूक अर्घ दिता कित्याक म्हळ्यार तरणाट प्रायच्या वेळार जेजून म्हाका जाग येयले एक ल्हानशी शिटकोणी धर भिरांत दिवन आनी हांव संपूर्ण
म्हजें जिवीत हांव सोम्या सांगाता जियेता बो आपूर बायन ह्या भुरग्यान शेअर केलें, ह्या तरणाट्यान शेअर केल्लें म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या खातीर एकच पिडा सगळे आमची तक गिन्यान हालोवंक शकता, आमची कूड हालोवंक शकता. त्या खातीर आज ह्या कोडकाराच्या जिवितान पळया तो खालतेपण पांगरता आनी जेजू लागीं म्हणटा सोम्या तुका खुशी आसतात म्हाका तुज्यान बरें करूंक जाता. आज म्हणया आमी सोम्या तुका खुशी आसतात म्हाका उदरगती पावोवंक साध्य आसा. तुवें सोम्या तुका खुशी आसतात म्हाका आशिर्वादीत कर, म्हाका मुखार व्हरूंक साध्य आसा. आज सोम्याच्या हातान आमचें सगळें जिवीत आमी दिवया आनी तो जेजू ह्या शनिवारच्या दिसा ताच्या खुशे प्रकार तुमकां चलोवन व्हरतलो. मात्र न्ही तुमकां आशिर्वादीत करतलो, बेसांवांनी भरतलो. कित्याक तो आयला आमचे सगळे कश्ट पयस करूंक, आमची दुखां पुसून काडूंक, आमचे उणेपण पयस करूंक, आमची इरार आनी बेजारे पयस करूंक. त्या खातीर त्या सुम्या सांगता आमी आज रावया, त्या सुम्याक आमी पूर्ण रिती वळखून घेवया. घडीभर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. मात्र न्ही आज मागया सोमीची दैवीक सकत आमचेर वाळून वयचे तर मागया. कित्याक आमी जेन्ना उलो मारता तो आमचे मागणे आयकूंक तयार. साम चॅप्टर 138 वर्स 3 म्हणटा की हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिलें आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें, म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें. आमच्या आत्म्याक आनी आमच्या जिविताक धैर्य दितलो जेजू आमच्या सांगात आसा. मोगाळा जेजू आज आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता, तुका अर्घ दिता, वाकणटा दिनू आसता. हर एक दिसा धैर्याचे उतार आनी बळवंत उतार आमकां हर एक दिसा उदरगतीचे उतार तूं आमकां दिवन आसाय. मात्र न्ही आमचो निरंतर तूं मोग करनासाय. मोगाळा जेजू आज तुका अर्घ दिता आसतना आमचे सगळी गरजो तुज्या मुखार उबारता. सोम्या आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणी हॉस्पिटलां वेचर आसा, कोणाचे टेस्ट आसा, कोणाचो रिपोर्ट येवचेर आसा, रिपोर्ट वेट करन आसा, डॉक्टरांक खंयचो दुबाव डावट म्हणला. आज कावजिणी भिरांताची जिवितान आसा, कोणाकी आज भायल्या वचूंक आसा, आयची तांची फ्लायट आसा. जेजू त्या एअरपोर्टार तांकां राखून व्हर जेजू. मागता हांव सोम्या जेजू आज आमचेले मागोवंक सांगला जण एकल्या व्यक्तीक तुज्या मुखार उबारता. जेजू आज कोणें बरें कार्य हाताक घाला तांचें कार्य आशिर्वादीत कर. कितल्या भुरग्यांची एग्जाम आसा, हर एका भुरग्यांक एग्जामीचो राख आनी सांबाळ. जण एकल्या ह्या दिसा इस्कला सुरू जालात हर एक भुरग्यांक तरणाट्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर, तुज्या ज्ञानान भर, तुज्या फळान भर, तुज्या कृपेन भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आयचो दीस तुमच्या जण एकल्याचो आशिर्वादाचो, बेसांवाचो आनी कृपेचो जावं दी. तसो जेजू तुमच्या सांगात आसा, तसो जेजू तुमकां चलोवन व्हरता. आनी प्रत्येक तरां मागणें जाल्ल्या तक्षण 4 टेस्टिमनी आसा, हे टेस्टिमनी आयकुया, ते जेजूक आमी अर्घ दिवया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आज शुक्रार विशेष रितीन जेजूच्या पवित्र काळजा लागीं मागया आनी दनपारां विशेष रितीन आराधन आसतलें. मोठो उपास करें, कितलो उपास करनासत मोठो उपास करया आनी भावार्थान आमी सांगाता म्हणून मागया. आमेन. हांव मंगळूरच्यान उलयतां. हांव म्हज्या जिवनांत उपकार केल्ल्या आनीक उपकार दिवं नासच्या धन्य देवाक अर्घ आनी स्तुती फटयतां. म्हाका काम करूंक मस्त बें आनी खावजें आसलें. खंय कामाक वचूंक बें दिसतालें. आनी एक दीस डिवायन मर्सी ग्रुपाक मॅसेज केली आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें सदां आनी हांव वाचून आसलीं. आतां हांव एका घरा एका पेशंटाचें काम करनासा. आतां म्हाका बें आनी कांय ना. देवाक जावं स्तुती आनी महिमा. प्रेयर केल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक थँक्यू म्हणटा. देवाक जावं स्तुती महिमा. अर्गां तुका दितू, महिमा तुका दितू, वंदन तुका दितू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव मंगळूरतावन म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. डिसेंबराच्या 9 तारखेर सकाळीं एक फातर उखलतना तो कुडके जावन व्हड एक कुडको म्हज्या पांयांचेर पडलो आनी पांयांच्या बोटाक मार जावन चलूंक जायनासलें. बोटाची दूख इतली कठीण आसली की हांवें चिंतलें फ्रॅक्चर जालां आसतलें आनी 15 दीस तरी चलूंक जावचें ना म्हूण. हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या विनवण्याच्या मागण्यांक लायव्ह पिटिशन घालून भरवशान मागलें आनी देवाचें उतार कंटिन्युअस रिपीट केलें. देवान म्हज्या मागण्यांक जाप दिली. दुसऱ्या दिसा सकाळीं उठतना दूख इतली उणी जाली की हरशींच्या परी चलून मिसाक वचूंक देवान म्हाका फावो केलें. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या सर्वेस्पराक काळजांतावन अर्गां दितना म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक देवाची विंचणार आशिर्वादां मागता. अर्गां तुका
होगलाप तुका, आराधन तुका, जय जय तुका धन्य देवा. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव रिटा बेळगांव थावन उलयतां. हांव म्हज्या घोवाची टेस्टमनी दितां. जुलय 28 तारीखीचेर म्हज्या घोवाक मायनर हार्ट अटॅक जालें. डॉक्टरान एंजिओग्राफी करूंक सांगलें. हांव तुरंत ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक सांगलें. ब्रदर आमकां वर्ड ऑफ गॉड वाचूंक सांगलें. जेजूच्या गाया वरवीं म्हजो घोव बरो जातलो. तशेंच ताच्या हेल्थ खातीर रिक्वेस्ट लेटर दिवन ब्रदराक मागोवंक सांगलें. ब्रदर आमकां वर्ड ऑफ गॉड सेंड केलें. आयजाया 41:13 भिये नाका, हांव तुज्या सांगाता आसा. देवाक असाध्य म्हणजे खंयचेंच ना. तशेंच हांव सदां देवाचें उतर रिपीट करूंक लागलें. देवाचे नांवी डिसेंबर 17 तारखेचेर ऑफिसांत म्हज्या घोवाक एक बरें काम दिलें. देवान केल्ल्या ह्या वर्त्या आजापाक अर्गां दिता. तशेंच आमचे खातीर सगळ्या संवसारा खातीर मागतल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या सग टीम देव बरे भरपूर आशिर्वादांनी भरूं. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव मुंबयतान उलयतां. हांव म्हज्या दुयेच्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेतां. तें जुलय म्हयन्यांत मस्त सीक जालें. ताका सडनली ताप आयलो आनी अनकॉन्शियस जाल्लें. ताका आमी हॉस्पिटलां व्हरून गेल्या आनी डॉक्टरान ताका एडमीट केलें. आनी ताका ब्रेनांत बॅक्टेरिया इन्फेक्शन जालां म्हणून कळ्ळें. ताजे मागीर ताणें एंटिबायोटीक ताका चालू केली आनी हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन बरोवन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलो, जेरेमिया 33:6 आनी कंटिन्यू रिपीट करूं सांगलें. आमी सगळ्यांनी रिपीट करूनच रावल्या. भुरग्याक 14 दिसांची एंटिबायोटीक वखदां दिली आनी आतां तें मस्त बरें आसा. हांव धन्य जेजूक काळजांत अर्गां दितां. तशेंच ताका आनी म्हज्या धुवेक नोव्हेंबरांत मस्त शेळ जाल्ली. 2 हप्ते तान कितलीं वखदां केल्यार समज जायनातली. आनी बेबीक दाळे कानांत हात घालून कान कोरपिताले. आमी डॉक्टराक ENT डॉक्टराक दाखयलें, कांय ना म्हणटाले. मागीर हांवें ब्रदराक पिटिशन बरोवन घालें. तांणी दिल्लो वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूनच रावल्या आनी आतां तें कानाक बिलकूल हात घालिना आनी दोगांयची शेळी कंप्लीट बरी जाल्या. त्या देखून हांव म्हज्या धन्य जेजूक येदे व्हडल्या अजाप आमचें तें केल्ल्या हांव काळजांत अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, ओगळाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या हर एका मेंबरांक थँक्यू म्हणटा आनी तांचे पासत हांव मागतां. थँक्यू जेजस, प्रेज जेजस, हालेलुया जेजस.